श्रीमंतांक लाभ आणि गरिबांक लोभ अशा प्रकारचे अनेक चित्र जे आसा आणि हांच्यांनी इकॉनॉमी सेंट्रलाइज केल्या, आपल्या हातान दवरल्या. लेवल प्लेइंग फील्ड जे आसूंक जाय आशिल्लें गोव्यात ते हांच्यांनी सोंपयलां. आता सर्वस्वी हे आताचे राज्यकर्ते जे आसात तांचो चुकीचो दृष्टिकोन जो आसा, म्हणजे करतना दाखयतात ते स्किमी बिमी काडटात आनी दितात त्यो आमच्याच पयशांनी तुम्ही आमकां परत दितात न्ही, तांच्या फॅमिलीचे पयशे नासतात ते. सो त्यामुळे आमकां त्यो एक दोन स्किमी मेळ्ळ्यो त्या मोठ्या दिसता अरे हाणें आपल्याचेर जणू काय उपकार केले. सो त्यामुळे असो एक व्यापक दृष्टिकोन आसूंक जाय. त्यामुळे सरकारां आणि मनीस तुवें बदलले राजकारणातले. एक आमदार आसा ताच्या जाग्याचेर तुवें दुसरी पार्टी हाडली, समजा दुसरो आमदार हाडलो, तातूंतल्यान कांय बदलचें ना. तो कितलो गोव्या कडेन निगडीत आसा, ताचें फाउंडेशन कितें आसा, आयडियोलॉजिकल आनी स्पिरिच्युअल फाउंडेशन कितलें घट आसा, मागीर तो बदललो समजा जाल्यार ताका तो कांय करूंक शकना. त्यामुळे राजकारणा कडेन पळोवपाचो पर्स्पेक्टिव्ह जो आसा तो चेंज जावंक जाय, दृष्टिकोन चेंज जावंक जाय. पात्र आणि व्यक्ती चेंज केले, तुवें ह्या मंत्र्याक काडलो त्या मंत्र्याक काडलो, हातूंतल्यान कांय बदल घडना. तुजी व्यापक कितें आसा, ब्रॉडर तुजो पर्स्पेक्टिव्ह, ब्रॉडर पॉलिसी फ्रेमिंग जे आसा, वेदर इट इज इन ट्यून विथ द लोकल्स ते समजना. अनेक जाग्याचेर हे प्रकल्प, IIT प्रकल्प आणि अनेक खंयचे खंयचे प्रकल्प ते आणि प्रत्येक जाग्याचेर आमकां आंदोलनां दिसली पडटात, कारण हांची क्रेडिबिलिटी इतली लो आसा. लोकांक खबर आसा की हे काबार करतले म्हणून सगळे. त्यामुळे ते ट्रान्सपरंट रावनात तांच्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भात आणि बुलडोज करूंक सोदतात ते सगळे. सो हातूंतल्यान तांचे पर्सनल हे आसा काय कितें, बेनिफीट आसा काय कितें, अशा प्रकारची शंका समाजान येवप साहजिक आसा. तातूंतल्यान हे संघर्ष घडटात. त्यामुळे समाजाक शापाता न सांगता राजकारण्यांनी समाजा कडल्यान आपूण कितें शिकूंक शकता आणि समाजाचें भलें करपा खातीर आपूण राजकारणान आसा, हें तांच्यांनी विचार करपाची गरज आसा आणि एकंदरीत दृष्टिकोन बदलपाचो अशें आसा.